Like, subscribe and get notified. The residents of Venkatesh Chambers, Kurchurem are tense over the overflowing sewage from their chamber. They say they have received several notices from the health department to cut off the light and water supply if the problem is not solved. But since the soil is clayish, it does not absorb the sewage. When they approached the local MLA, he said that he would construct a sewerage plant. They strongly objected to the criticism of the need for a sewerage plant by some people. खंयची बिल्डिंग जाली जाल्यार ते बिल्डिंगेक पहिली गोष्ट म्हणल्यार तेका सीवरेज जी फॅसिलिटी आसा ती जाय पडटा आनी आमी पळयला की अशे कितलेशेच बिल्डिंगा आसात गोंयांक जेंका सीवरेज ट्रिटमेंट जे सीवरेज जी फॅसिलिटी आसा तेका लागून खूब त्रास सहन करपाक पडटात. अशीच एक सोसायटी आसा वेंकटेश चेंबर्स म्हणून ते बिल्डिंगेक अराउंड 36 फ्लॅट आसा कमर्शियल धरून तांकां खंय तरी हे सीवरेजाक लागून त्रास सहन करपाक लागलेले आसा. 2014 सावन हे त्रास आसा तांकां भोगूंक पडटा. आतां तेंचे म्हणण्या प्रमाणे जी तेंची सीवरेज आसा ती खंय तरी ती खाजन जमनीर आसलेल्या कारणान ती खंय तरी उदक एब्जॉर्ब करूंक शकना ते खातीर ती खंय तरी व्हांवता आनी ते व्हांवता ती खंय तरी कोणाल्या प्रायवेट लँडांतल्यान वयता. त्या खातीर जे कोण आसात ते सोसायटीचेच मेंबर आसात तांकां तेच खंय तरी ती उदक वयता म्हणून तेंचेर जे आसा तांकां नोटीसी पावत आसा आनी हेल्थान सुद्दां हे सगळे कंप्लेनीक लागून तांकां नोटीसी दिल्ले आसा. त्यो नोटीसी म्हळ्यार तुमची लायट उदक हे सगळे कनेक्शन आसा ते कट करतले नाजाल्यार तुमी खंय तरी तुमची जी सीवरेज फॅसिलिटी आसा ती खंय तरी सारकी करून घेया. आमची कॉन्ट्रॅक्टरान एक कन्सर्न परमिशन सगळे घेऊनच ते चालू केल्ले बिल्डींग बांदून मागीर आमी ते फ्लॅट घेतले. पण तेन्ना हो इश्यू चड हेजो नासलो सिवरेजीचो. आतां एक मेंबर्स आसा तांणी एक कंप्लेन केली आनी ते कंप्लेनीचेर ते कंटिन्युअस आतां प्रोसेस चालू आसा. 2014च्यान चालू आसा. मरी थांबता मरी चालू जाता मरी हें जाता. आमी म्युन्सिपालिटी कडेन मिटींग घेतल्यो तेंचे कडेन ते आमचे ग्रिव्हन्सीस कितें आसा ते मांडले तरी ताचेर आजून तातपर्यंत सोल्युशन कांय जावना. त्याच भितर आमकां सिवरेज प्लांट तुमी करचो अशें म्हणून म्युन्सिपालिटी आमी जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना आमी कळयलें आनी ते फुडें गेले आनी तो प्लांट सिवरेज प्लांट आतां चालू आसा करपाक. त्या दरम्यान आतां परत हो कंप्लेनीचो इश्यू परत वाडला. हे खातीर म्हाका एकच लोकां कडेन विनंती आसा बाकी सोसायटी आसा तांकांय बी अपील हांव करता की हो इश्यू पळय जो आसा तो सॉल्व करपाक सगळ्यांनी एकठांय जावपाचें. एक्झॅक्टली कितें इश्यू आसा तुमगेलो? आमचो सिवरेजचो प्रॉब्लेम आसा. ही आतां एरिया वेंकटेश चेंबराची जी एरिया आसा कन्स्ट्रक्शन जेन्ना चालू जालां ते कन्स्ट्रक्शन आसा पळय ते हाजेर ना प्रॉपर हें ना ताका लायसन्स सगळें घेतलें पूण ती खाजन जमीन जाल्ले कारणान उदक रोखडेंच मेळटा ताका 1 मिटराचेर ताका उदक मेळटा. कारण सिवरेज हें करपाक येना हो सिवरेज पास जाता कंटिन्युअस जायना तरी पूण तो पास जाता आनी ते सकयल फ्लो ताका कंटिन्युअस ना आडवता मदीं बंद जाता मदीं चालू जाता. तो एक प्रॉब्लेम आसा आनी त्या प्रॉब्लेमा लागून सकयली लोकांक प्रॉब्लेम जाता. आमगेले आमदारा मेळ्ळे आनी आमदारा एक केस आमी कानार घातली. पात्रांव साहेबा म्हणल्यार आमी ही आमगेले हें आसा तें मातशें सॉल्व कर. जी आमची वेस्ट आमचे उदक वयता हें वता पळय वेस्ट उदक वता पळय जिन्ना तूं तेजें हें कर हांगसर खंय जुरोवपाचें आमचें हें जायना तशी आमची हें जमीन तशी सुटेबल ना. तेन्ना तेणें सांगलें आपूण ट्राय करता आपूण तुमकां सपोर्ट करता आपूण हांगा सेवरेज घालता म्हणून आनी आमची अशे 2-4 फावटी आमची एप्रोच जातकूच ताणें खंयच्यान तरी तो मुवमेंट करून हांगसर सेवरेज प्लांट घालपाक स्टार्ट केलो आनी तेजें काम आतां बऱ्यांतलें बरें जावन आतां तो 15-20 आसा हें जावपाक. आतां हे बिल्डिंगेक सेफ्टी टँक ना जाल्यार सिवरेजीची हें ना. ह्या बिल्डिंगेक सगळे सेफ्टी टँक आसा सॉकपीट आसा सगळें आसा पूण जे सॉक आसा पळय सेफ्टी टँक तर चलता. सॉक आहा पळय सॉक म्हणल्यार जुरपाचें तें चलना कारण ही जमीन आहा पळय ती सॉक जावपाची जमीन न्ही. ही सामकी ओली जमीन शेडी जमीन तर तूं उदक हें जायना. हो एक्सपर्ट सांगूंक लागलो आनी आमकांय तेजे अनुभव मेळ्ळा. आमी 2-3 फावटी डीग केली आनी 2-3 फावटी फणार मारले. एक चडांत चड 2-3 विकां भितर फुल्ल भरोन आसता. म्हणजे हे प्रोविजन तो मागणी कितें तुमगे आसा? आतां मागणी आमकां आमी निश्चय आमकां एक मेळ्ळे MLA मेळ्ळे आनी MLA सांगली ही आमगे अशी परिस्थिती आहा तुमकां सेवरेज घालता तर तो आमकां सेवरेज घालता आनी कनेक्शन तुमकां तें करया म्हणपाक लागलो.
तेन्ना आमी तेका टायम लागीं परत एप्रोच जाले आनी तेणें सांगलें आमकां आमी तुमकां फास्ट करया म्हणून. पूण आतां अशें जालें कोण तरी हांगसर आमगे लोक कोण तरी अशें ताका म्हणटा क्रिटीक म्हणटा ते क्रिटीक येता आनी ते म्हणटा कित्याक जाय सिवरेज प्लांट हेजे पयलीं कितें जाता आमकां कितें जातालें आतां कित्याक जाय. पूण हे सिवरेज प्लांटाचे हांकां कांय अनुभव ना बेश्टे उलोवपा जाय म्हणून उलयता. करूंक घेया. आतां हीच गोश्ट न्ही ज्या स्थानीक आमदार आसा निलेश काब्रालाक तेणी सांगलेली आसा आनी आतां सांगोन खंय तरी हेजें सोल्युशन मेळटा अशें दिसून येता. कारण आतां पळोवंक शकतात हो पळयात हो जो नालो आसा हितूक खरें तरी बरें उदक वचपाक जाय नाल्याचें उदक वचपाक पूण हांगा सगळें गटर कनेक्शन जाल्ले कारणान हे सगळें जे सिवरेजाचें उदक आसा हितूंतल्यान व्हांवून वयता. आतां हे सगळें जावपाक जायना त्या खातीर खंय तरी सिवरेज ट्रिटमेंटाची गरज आसली आनी तेच सिवरेज ट्रिटमेंटाची जी येवपाचो आसा तो सद्याक तेजें काम सुरू जाल्लें आसा. पूण खंय तरी आतां तेजें कनेक्शन हे सोसायटीकूय बी दितले त्या कारणान परत एकदां तेंचे कंप्लेन येयल्ली आसा जेणे तांकां आतां खंय तरी टेन्शन जाल्लें आसा आनी तेणी रिक्वेस्ट केल्ली आसा मिडियाचे थ्रू की सिवरेज तांकां आनी दुसरो रस्तो ना. सो हेच सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाक समज तांकां कनेक्ट जालें खंय तरी तेंचो जो सिवरेज प्रॉब्लेम आसा हो सॉल्व जातलो.